जे मारेला बोटीर आसले ते आयज सकाळी फुडें आयज ते गोंयांत पावले आनी तांकां पेड क्वॉरंटायनान हॉटेल जिंजर हांगा दवरलेले आसा. ऑलमोस्ट 63 भुरगे आसा आमचे ते. आनी अशेंच आतां कार्निका बोट आसा आनी अंग्रिया बोट आसा, ह्या बोटी वयल्यान आनी भुरगे येवपाचे आसा अजून गोंयांत, तांकांय पेड क्वॉरंटायन दवरतले. आमचो गोंयचो सरकार जेन्नाच्यान आमचें लॉकडावन जालें, डिक्लेअर जालें आनी जेन्नाच्यान गोंयांत लॉकडावन चालू जालें तेन्नाच्यान कितलेशेच लेबर, मायग्रंट लेबर्स नाजाल्यार मायग्रंट जे आसले गोंयांत तांकां होम शेल्टर्स प्रोवायड केली सरकारान फ्री ऑफ कॉस्ट. ते आपल्या घरा वचपाक सोदताले तरी तांकां धाडूंक ना. तांकां गोवोरमेंटान होम शेल्टर्स प्रोवायड केली, तांकां जेवण, तांकां फूड ग्रेन्स, तांकां जाय ते फॅसिलिटीज सरकारान दिले. आमी ना म्हणना, दिवपाकूच जाय. हो एक क्रायसिसाचो पिरियड आसा, एक क्रुशल टायम आसा ज्या टायमार आमी एकामेकाक हेल्प करपाक जाय. गोवा गोवोरमेंटान ते केले. तांकां लागून होम शेल्टर्स रेडी केले. ऑलमोस्ट सगळी गोवोरमेंट मशिनरी जी आसली, गोवोरमेंट सर्वंट जे आसले जे कोविड-19 काम करताले, ते मॅक्झिमम गोवोरमेंट ऑफिसर्स तेंच्या फाटल्यान लायले तेंची सेवा करपाक, तांकां कांय कमी पडपाक जायना म्हणून. पूण आमचे जे गोंयकार भाव जे बोटीर आसले तांकां हाडपाचो जेन्ना टायम येयलो तेन्ना भरपूर टायम लागलो. नॅशनल हे ते सेंटर इश्यू आनी कितें कितें करून तांकां फायनली जे बोटी इंडियन आसले त्या बोटींतल्या भुरग्यांक, आमच्या एक बोटींतल्या भुरग्यांक देंवयले. तेतून जे बॉम्बेचे भुरगे आसले, मुंबयचे, महाराष्ट्राचे भुरगे आसले तांकां तेंच्या सरकारान होम क्वॉरंटायनान तेंच्या घरा धाडले, तांकां होम क्वॉरंटायन केले. पूण आमच्या सरकारान आमच्या त्या भुरग्यांक हाडले आनी तांकां पेड क्वॉरंटायनान दवरला. आतां पेड क्वॉरंटायन म्हटल्यार तांकां एक रूम दिला. त्या एका रुमाची पर डे रेट आसा 3,000 ते 4,000 5,000 अशी डिफरंट रेट्स आसा. आतां सद्या हा ती 3,000 ते 3,500 रुपया कितें रेट आसा अशें आमी आयकलां. जाल्यार 14 दीस भुरगो रावतलो. 14 दीस भुरग्याक ते दवरपाक जाय जाल्यार तुमी कॅल्क्युलेट करा 14x3. जाल्यार हो पयसो सरकार म्हणटा की आमी भुरग्यां कडल्यान घेयना, आमी त्या कंपनीच्या ओनरा कडल्यान घेता, ना जाल्यार एजंटां कडल्यान घेतला. तेंच्यान सांगलां आपूण पे करता म्हणून. जाल्यार हितून प्रश्न असो आहा की आयज ते कंपनी पे करतले कित्याक आमचो सरकार तांकां फुकट घेवपाक रेडी नासतलो एक टायम. आमच्या सरकारा कडेन तांकां आमच्या गोंयच्याच भुरग्यांक आमच्याच गोंयांत फ्री दवरपाक, फ्री क्वॉरंटायन करपाक सरकारा कडेन कांय अरेंजमेंट नासतली, ना जाल्यार ते प्रिपेर्ड नासतले. ताका लागून तांकां ही ऑफर दिवची पडली आसतली पेड क्वॉरंटायनाची, तांकां पेमेंट करपाची. तुमी जर हॉटेलांची ते नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा हॉटेल्सांची जी लिस्ट आउट केल्या सरकारान, ती जर तुमी लिस्ट पळयत जाल्यार पिशे जातले. ऑलमोस्ट 15, 16, 18 हजाराचे पासून पर डे हॉटेल आसा थंय. जाल्यार हे चल्ला कितें? हो बिझनस चल्ला काय कितें चल्ला सरकाराचो? ह्या कोवीड टायमाचेर जेन्ना सरकार फंड घेता, जेन्ना सरकार कोविड-19च्या नांवान फंड घेता लोकां कडल्यान, जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंटान ऑलरेडी फंड घेतलेलो आसा आनी तो स्टेटीक डिस्ट्रिब्यूट करता, जाल्यार हे पेड क्वॉरंटायन कित्याक? जेन्ना आमी सी फेररां कडेन डिस्कस केलें तेन्ना आमकां तेंच्यान सांगलें की तेंच्या कडल्यान खंयच डिमांड जावंक नासलें की तांकां 3 स्टार हॉटेल जाय नाल्यार 5 स्टार हॉटेल जाय नाल्यार कसलें तरी हॉटेल जाय म्हणून. बरें, ते खंयसरूय रावपाक रेडी आसले, आपल्या घराय होम क्वॉरंटायन जावपाक रेडी आसले. ते नॉर्मल शाळेन नाजाल्यार कितेंय कसले गव्हर्मेंट हितून ते क्वॉरंटायन जावपाक भुरगे रेडी आसले. हेचो इफेक्ट कितें जातलो? आयज ते कंपनी इंडियन गव्हर्मेंटाचेर, गोवा गव्हर्मेंटाचेर इतले बेजार जाल्ले आसा भितरल्यान की ते फुडें आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक बोटीचेर कामाक घेतले काय ना हो व्हडलो प्रश्न आहा. कित्याक वर्ल्डांतल्या सगळ्या लोकांनी आपापल्या लोकांक व्हेल्ले पूण आमची इंडियाच फाटीं उरलेली. आनी आयज आमच्या गोंयानूय तेंच परिस्थिती जाल्या. आयज गोंयान भुरग्यांक हाडला, तांकां हॉटेल क्वॉरंटायन केल्ले आसा आनी तांकां पेड क्वॉरंटायन केल्ले आसा. जाल्यार हो सगळो पयसो आयज ती कंपनी घालता. आतां ती कंपनी फक्त आपल्या ह्या टायमार घालता आसतली कित्याक ते भुरगे बाबा एकदां पावो न्ही म्हणून, रावो म्हणून, सुशाग एकदां पावो न्ही, ते क्वॉरंटायन आपल्या घरा कडेन पावो न्ही म्हणून. खंयची कंपनी आपल्या मनांतल्यान पयसो दिवचो ना. फुकटचो पयसो सरकाराक दिवपाक खंयचीच कंपनी पिशी जाल्ली ना. आपल्या सिटिजनाचो कॅर घेवप हो आनी असल्या क्रायसिसान कॅर घेवप हो सरकाराचो, गव्हर्मेंटाची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. पूण ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचो सरकार खंयच पार पाडिना. इतले दीस बोवाळ जालो पूण हे खंयच प्रिपेर ना. आतां फक्त इतलेच भुरगे येयला 63.
ह्या फुडें आनीक जे इंडियन आहा ते येतले. ऑलमोस्ट कार्निकाचेर 100 भुरगे आसा, दुसऱ्या बोटीचेर 22-23 भुरगे आहा, ते भुरगे येतले. ते परते पेड क्वॉरंटायन वयतले. ते जालें मागीर परते कितले 8 ते 9 हजार आमचे सी फेरर्स ऑल ओवर द वर्ल्ड जे आसा ते येतले. तेंकांय परते पेड क्वॉरंटायन करतली काय सरकार? तेंकांय जर पेड क्वॉरंटायन केले जाल्यार ते कंपनी सगळेच कंपनी रेडी आसा काय पेड क्वॉरंटायन करपाक? आनी सपोज ते कंपनी रेडी ना, जर ते एजंट रेडी ना जाल्यार त्या भुरग्यांनी थंयच रावपाचें, थंयच जीव दिवपाचो, बोटीरूच रावन मरपाचें, आपल्या गांवांक येवपाचें ना, घरा येवपाचें ना. पयर आमी एक फेसबूक पोस्ट पयलो सदानंद तानावडे जो प्रेसिडेंट आसा बीजेपीचो, त्यांनी पयलो की कितले ऑलमोस्ट 4 लाख बेनिफिशरी जाले, ऑलमोस्ट 90,000 तेंच्यांनी फूड ग्रेन पॅकेट्स वाटली खंय, आनी कितली तरी 40,000 कुक फूड पॅकेट्स वाटली खंय. ही कोणाक वाटली? गोंयकारांक पावली. 2 लाख मास्क वाटली खंय. अरे कोणाक वाटली मास्क? ते कोणाक सगळे वाटले तुमी? हे सगळे तुमी गोंयकारांक वाटले काय हे जे जे मायग्रंट्स गोंयान उरला ते मायग्रंट्सांक तुमी वाटले? आयज कोण तरी मध्य प्रदेशाचो एक मिनिस्टर ट्वीट करता आपल्या कलंगुटान 3 जाण आपले मध्य प्रदेशाचे भुरगे अडकोन आसा, तेंचे लायव्हलीहूड गेला आनी तांकां हेल्प कर. सीएम रोखडो ट्वीट करता की आपूण तांकां फोर्स धाडला म्हणून, थंय कमांडर धाडला खंय कसलो तरी तेंची देखरेख करपाक. अशे कितलेशे ट्वीट तेंच्यांनी आन्सर केल्ले आसा. सदानंद शेट तानावडेन आन्सर केल्ले आसा, सीएमान आन्सर केल्ले आसा, भायल्या स्टेटींतले. आयज आमी बेळगांवच्या एका पेपराचेर वाचले, आमचो गोंयचो एकटो जाणटो बेळगांवान फसोन आहा, तेका लागून कितल्या जाणांनी ट्वीट केला, कितल्या आमदारांनी, कितल्या गोंयच्या आमदारांनी नाजाल्यार कितले सीएमान ट्वीट केला काय कर्नाटकाच्या सरकाराक तेजी कॅर घेना, तेच्या कडेन पाव नाल्यार तेका हाडपाचो कितें प्रयत्न केला? हे खंयच दिसून येना. गोंयकारांक लागून कोणूच ट्वीट करिना. गोंयकारांक लागून गोंयकारांचे जे लायव्हलीहूड गेला तेंका लागून कोणूच काय करिना. आयज जे भुरगे बोटीर कामाक गेल्ले ते गोंयान तुमच्या कडेन कामां ना. गोंयान तुमी सगळे काडून मायग्रंट्सांक दिल्यात, जॉब मायग्रंट्सांक दिल्यात. गोंयच्या भुरग्यां खातीर तुमची पॉलिसी ना, यूथ पॉलिसी ना, एग्रीकल्चर पॉलिसी ना, इंडस्ट्रियल पॉलिसी ना, कसलीच पॉलिसी ना तुमच्या कडेन. म्हणून आयज भुरग्यांक भायर वयचें पडटा. आनी आयज जे भुरगे थंय अडकला ते जर गोंयान येयला जाल्यार तांकां तुमी पेड क्वॉरंटायन, म्हणजे तुमी इतलीं वर्सां आमचे गोंयचो जो डिझास्टर मॅनेजमेंट फंड आसलो तो केन्ना गोंयान येदे व्हडले डिझास्टर येवंक ना, जाल्यार तो फंड गेलो खंय? ह्या फावटी तुमी फंड करोडांनी रुपया घेतलेत फंडाच्या नांवान, तो फंड वयता खंय? आमकां तरी काय फ्री मेळोंक ना. ना आमकां ग्रॉसरी फ्री मेळोंक ना, आमकां मास्क मेळोंक ना, सॅनिटायझर मेळोंक. कोणाक दिल्या तुमी ते तुमकां खबर, तुमच्या कडेन डेटा आसतलो, तुमी व्हडले फिगर दिता, पूण गोंयकारांक तरी मेळोंक ना हें आमी सांगूंक शकता. की आमी जाणा गोंयकार आमच्या कनेक्टान आसा, आमी जाणा गोंयकारांक तुमी कितले दिला आनी कितले ना. ते गोंयकारांक 1 किलो साकर सुद्दां घेवपाक जाल्यार विकते घेवचें पडटा. पूण मायग्रंटांक खातीर थंय तुमी आख्खी गव्हर्मेंट मशिनरी लायिल्ली आसा. पूण आमचे गोंयकार येयला जाल्यार तांकां तुमी पेड क्वॉरंटायन करता. फाल्यां त्या भुरग्यांक हे कंपनी कामाक कित्याक घेतले? जर गव्हर्मेंट असोच हॅरेस करीत रावलो त्या कंपनीक, असो टॉर्चर करीत रावलो, पयशे खायत रावले जाल्यार हे कंपनी गोंयकारांक फुडल्या फावटी नाल्यार इंडियन्सांक कित्याक म्हणून घेतले? वॉट रिजन? आतां हे जाले सी फेररांचो इश्यू. सी फेरर इतले येतले, परते 10,000 सी फेरर येवपाचे आहा. तांकां लागून सरकारान कितें केलां? फक्त हॉटेलां बूक करतले. हॉटेलां म्हणजे फक्त तुमी कॉर्पोरेट लॉबीक लागून काम करता काय कितें? हितून तुमचें कितें सेटींग आहा हें तुमी सांगपाचें लोकांक. तुमी फक्त व्हडलीं हॉटेलां तुमी 3,000 4,000 पर डे त्या भुरग्यांक त्या रुमान पॅक करून दवरला. तांकां फक्त एक टीव्ही आसा आनी जेवण खाण दिता. तुमी तांकां भायर पासून वचोंक दिना, तांकां सोशल मिडिया यूज करूंक मेळना, व्हिडिओ काडपाक मेळना, काय भरपूर रेस्ट्रिक्शन आहा तेंचेर. पूण 3,000 रुपया पर डे हे कितें जोक चल्ला, फकाणां चल्ला सरकाराची? त्या भुरग्यांनी तो डिमांड केल्लो जाल्यार डिफरंट गजाल आसली. त्या भुरग्यांनी डिमांड करूंक ना तेंचे असोसिएशन, गोवन सिमेन असोसिएशन आहा तेंच्यांनी डिमांड करूंक ना, कोणेच डिमांड करूंक ना. तुमी डिसायड केले, तुमी ठरयले. तुमची कितें बिझनस डील जाल्यार आमकां खबर ना त्या हॉटेला वांगडा. सेकंड थिंग, आतां जे गोंयकार तुमी म्हणटात आतां भायर जे आमचे गोंयकार आसा तेंकांय तुमी हाडपाचो ट्राय करतले म्हणून, ते कितलेशे आसतले? कितलेशे हजारांनी गोंयकार आसतले थंय, भायर आसतले, गल्फ कंट्रीन आसतले, UK आसतले, US आसतले आनी खंय आसतले, बारेन आसतले. त्या लोकांक जेन्ना तुमी हाडटले तेंकां परते तुमी पेड क्वॉरंटायनूच करतले. तेंकां जेन्ना तुमी पेड क्वॉरंटायन करतले तेंचो पेमेंट कोण करतलो? तेंचे कंपनी पे करतले? तेंचे पेड क्वॉरंटायन कोण करतलो? हो सरकारान आन्सर दिवपाक जाय. ते लोकांनी करपाचे, जे गोंयकार आसा जे येतले तेंच्यांनी करपाक जाय. तेंचे कंपनी करतले. सपोज कंपनी करिना जाल्यार तेंकां गोंयान येवपाचें काय ना, हेचा आन्सर सीएमान दिवपाक जाय क्लियरली.
कंपनी भुरग्यांचे लोकांचे एम्प्लॉयरांचे पेड क्वॉरंटायन करपाक रेडी नासतले. हे फक्त बोर्ड ओनर्स बाबडे ते बरे म्हणून ते दिता आसतले एक टायम. ते वाजेले कित्याक इट्स अ डिफरंट कंडिशन. तांकां दर्यान रावचें पडटा. पूण जे ऑनलँड आसा तेंचे कंपनी कित्याक पे करतले? कितलेशेच लोक लाखांनी गोंयकार जेन्ना गोंयांत येतले तांकां क्वॉरंटायन करपाची फॅसिलिटी गव्हर्मेंटा कडेन आसा काय ना जाल्यार काय ते फक्त हॉटेलांचो बिझनस करपाक ते सोदता आनी फक्त हॉटेल पेड क्वॉरंटायन तांकां दितले आनी जर ते दिना जाल्यार तेंच्यांनी येवपाचें ना. हांव म्हणटा जे मायग्रंट लेबर आयज गोंयांत आसा जेंकां सरकार आयज फ्री शेल्टर दिता, फ्री जेवण दिता, फूल गव्हर्मेंट मशिनरी लायिल्ली आसा तुमी तेंच्या फाटल्यान, ते आयज खंय ना खंय तरी हॉटेल इंडस्ट्रीक कामाक आसतले, नाजाल्यार खंय तरी बिल्डरा कडेन कामाक आसतले, नाजाल्यार आनी कित्याक तरी कामाक आसतले. जाल्यार तेंची कॅर ते कित्याक घेना? तेंकां कित्याक पेड क्वॉरंटायन ना? तेंकां आमचो पयसो तुमी यूज करता, तेंकां गव्हर्मेंटाक जो पयसो येता कोविड-19 फंडाक नाल्यार आनी कित्याक तो पयसो तुमी यूज करता आमच्या टॅक्साचो, जाल्यार आमच्या गोंयकारांक कित्याक यूज करिना? दोगांयकूय लॉ सारको आसपाक जाय, दोगांचो पयसो डिस्ट्रिब्यूट जावपाक जाय. हो पयसो डिस्ट्रिब्यूट कित्याक जायना? ते कंपनी जे लेबर कोणाच्या अंडर काम करताले ते कंपनी तांकां कित्याक आयज पेड क्वॉरंटायन तांकां तुमी कंपल्सरी करूंक ना? फक्त ते भायले कंपनीचे बोटी दिसले ते मातशे पॉश दिसले तांकां तुमी फोंडान घालपाक उठल्यात. आयज बिल्डर लॉबी व्हडली पॉश आसा आयज आनी हॉटेल इंडस्ट्री व्हडली पॉश आसा. व्हडली व्हडली हॉटेलां तेंच्या कडेन कामाक आसतले ते भुरगे नाल्यार आनी खंयच्या कंपनी व्हडल्या कंपनीनी आसतले करोडपती मल्टीनॅशनल. ते लोकांक तांकां तुमी पेड क्वॉरंटायन कित्याक कंपल्सरी करूंक ना? मायग्रंट्सांक कित्याक करूंक ना? फक्त गोंयकार जेन्ना येता तेन्ना तुमकां पयशे दिसता, तेन्ना तुमकां पेड क्वॉरंटायन दिसता. हे एक्चुली एक्सेप्टूच करपाक जायना. हे गोंयकारांनी एक्सेप्टूच करपाक जायना. आयज जर सरकार आपल्या सिटिजनाची, आपल्या वोटराची जर ते आपल्या गोंयकाराची जर ते देखरेख करूंक शकना, आयज जर तांकां सांबाळपाक शकना आपल्या गोंयान, आमच्या गोंयान, जाल्यार हो सरकार आसा तरी कोणाक लागून? हो सरकार जाय तरी कित्याक आमकां? ह्या सरकाराची गरजूच ना. जर सगळेंच पेड करता जाल्यार प्रायवेटायज करा. हो सरकारूच प्रायवेटायज करून उडया. लेट हॉटेल इंडस्ट्री टेक केअर ऑफ अस. घेवनी तांकां केअर दिता आमी तांकां 3,000-4,000 सरकार जाय कित्याक? आनी फंड तरी कित्याक दिवपाक जाय सरकाराक? हो कोविड-19च्या नांवान जो फंड एकठांय करता तुमी, कंपनी कडल्यान फंड घेतला, कंपनी चालू केले, जाल्यार हो फंड तुमी गोंयकारांक कित्याक यूज करिना? गोंयकारां कडेन आयज घरान जेवण नासतलें, फक्त तेंच्या तकलेर एक नळ्यांचें घर आसा, एक घर आसा म्हणून ते बाबडे ते पॉश जाले, ते वेल टू डू जाले, नाल्यार तांकां गरज ना अशी तुमची हें आसा. तुमचे ऑफिसर गोंयकारां कडेन पावना. पूण तुमी ते भायले लोक जे तांकां हाडून तुमी मायग्रंटांक दवरला पळय, जे वचपाक सोदता आपल्या घरा, जरी तुमी फोर्सफुली तांकां हांगा गोंयांत दवरला, तांकां तुमी तेंची विचारपूस करपाक, तेंची काळजी घेवपाक, तांकां पळोवपाक तुमी 4-4 फावटी मारतात थंय. मामलेदार फावटी मारता, कलेक्टर मारता, ऑफिसर मारता, तलाठी मारता, हो मारता, तो मारता, लायनी लागता, तुमचे फोटो मारतात तुमी, तांकां योगा सेशन घेता आनी कितें घेता. पूण गोंयकारांक लागून कांय ना. एवरी टायम सेम. सरकार आमचो गोंयान आसा, गोंयचो सरकार, गोवा गव्हर्मेंट, पूण गोंयकारांक लागून कांय ना. तुमी आन्सर दिवपाक जाय सीएमांक. एक्चुली हे टफ क्वेश्चन वचपाक जाय. आमी विचारूं शकना. आमी विचारल्यार ताका आन्सर दिवपाक नासता, तो पळटा. हे रिपोर्टरांनी विचारपाक, हांव रिपोर्टरां कडेन मागता की तेंच्यांनी हे टफ क्वेश्चन विचारप. हे जेन्ना लोक येतले 10,000 सी फेरर, तांकां पेड क्वॉरंटायन जर तेंचे कंपनी रेडी ना, तेंच्यांनी येवपाचें काय ना गोंयान? आनी सरकारान कितें तयारी केल्या? सरकारान लिस्ट दिवपाची. गव्हर्मेंट स्कूल्स आसतले नाल्यार आनी कितें आसतलें. जेन्ना डिजास्टर मॅनेजमेंट जाता तेन्ना हे सगळे टिम्स एक्टीव जावपाक जाय. ही शेल्टर्स एक्टीव जावपाक जाय. ही शेल्टर्स फक्त मायग्रंटांक लागून ना, गोंयकारांक लागून ना. केन्ना म्हणून हो गोंयचो सरकार दोळे उगडटलो आनी गोंयकारांक लागून काम करतलो आमकां खबर ना. आनी आमकां दिसायना हेंची इच्छा आहा म्हणून. इट इज ओन्ली अ वोट बँक पॉलिटिक्स आनी दुसरें कांय ना. फक्त आपले वोट सांबाळटा आनी वोट सांबाळटा. सगळी इल्लिगल वोटींग कार्ड्स केल्ली आसा आनी ते वोट बँक प्रोटेक्ट करपाक ही सगळी नाटकां चल्ल्या. भायल्यान मिनिस्टर ट्वीट करता आनी हांगाल्यान हेल्प धाडटा. हांगा गोंयकार 100 फोनचो मारल्यार तुमचो ऑफिसर थंय पावचो ना गोंयकारागेर हेल्प करपाक. ताका ही परिस्थिती आहा गोंयची. आनी गोंयकारांनी आतां जर दोळे उगडपाक जाय. हे सरकार जितले नाटकां करता पळय, फक्त पळोवन वोगी रावो नाका. आवाज काडा. आवाज जो मेरेन तुमी काडचे ना तो मेरेन तुमचो रायट तुमकां मेळचो ना, तुमचो हक्क तुमकां मेळचो ना गोंयांत. सी फेरर म्हण रावलात न्हू, आनी भायर सुद्दां जे लोक आसा आयज गोंयांत येतले, हांव तेंच्याय कडेन मागता की प्लीज तुमी जर जेन्ना गोंयांत येतले, तुमी पयलीं म्हटल्यार डिमांड ते क्वॉरंटायन, पेड क्वॉरंटायन ह्या भानगडींनी पडत नाका. फाल्यां तुमचे कंपनी पे करचे ना तुमकां 14 तुमी जर पे करूंक गेल्यार कितले लाखांनी रुपया तुमचे वयतले पेड क्वॉरंटायनाक.
सवाय हॉटेलां सगळीं वयतली, तुमी येता म्हणसर 15,000 10,000 पर डेची हॉटेलां उरतलीं, त्या हॉटेलांत तुमकां रावचें पडटलें. मागता तुमच्या कडेन जेन्ना तुमी गोंयांत येतले प्लीज आमचो गोंय परतून आमच्या हातीन घेवपाक काम करया. नाजाल्यार हो सरकार जाग्यार येवचो ना. परती आमची युनिटी दाखोवपाक जाय. हे सरकाराक गोंयकारांची युनिटी दाखोवपाक जाय. गोंयकार कितें हें दाखोवपाक जाय. नाजाल्यार हो आपली अशीच फकाणां आमची लॉच करीत रावतलो, आमचेर खोट मारीत रावतलो एवरी टायम. जोक केला गोंयकार म्हटल्यार जोक जाल्लो आसा ह्या गोंयांत. फक्त हे वोट बँक पॉलिटिक्स लागून, हे इल्लिगल वोटींग बँकींग लागून. सो तुमच्या कडेन सगळ्यां कडेन मागता की हे पेड क्वॉरंटायन कितें हांवें लक्षांत दवरा, तकलेन घाला. आयज 100 आनी 150 भुरगे येयला ते दॅट इज डिफरंट केस. व्हेरी व्हेरी स्मॉल फिगर तो, धाकटो फिगर. 8 ते 10,000 गोंयकार भायर ते येवपाचे आहा. सो विचार करा तुमी. ते 2-2 म्हयने ऑलरेडी क्वॉरंटायन जाल्ले आसा. दुसरे स्टेटी तांकां डायरेक्ट होम क्वॉरंटायन. आमी म्हणना होम क्वॉरंटायन धाडा म्हणून. तुमकां इतलोच भंय जाला न्हू होम क्वॉरंटायन नाका धाडूंक, पूण तेंच्या खातीर गव्हर्मेंट फ्री क्वॉरंटायन जावपाक जाय. सेंटर्स जावपाक जाय. नाल्यार सरकार करता कितें? फक्त पयशे घेता, ते डोनेशन घेता आनी कंपनी चालू करता आनी कांय ना. दुसरें कांयच ना. गोंयकारां खातीर कांयच म्हणल्यार कांयच सांगना ह्या लॉकडावनान. गोंयकाराक आपलें जिवन आपलें जगचें पडटा, आपूण जगचें पडटा. कांय कोणाक फ्री मेळोंक ना. सगळे त्रास गोंयकारांक काडचे पडटा आनी वयल्यान पेड क्वॉरंटायन दिवचें पडटा. देव बरें करूं.